तिचे तोंड बावुल्लें, कापड आंगार नांवां तेगीत रेवडायल्ले बरी दिसताले. हांव कुजना लागीं वेताना मम्मी गडीबिडयेत नणये तिशीन समकली. म्हजी प्राय 6 वर्सां. घरांत कितें घडोवन आसा म्हूण समजोवचे सकत म्हाका नातरली तरी मम्मीचें जिवन सुकळ ना म्हणलें म्हज्या गमनाक येतालें. पूण धैर्य करून इसारची जाणवाय म्हाका येवं नातली. मम्मी नणयेक चलतना तिचो एक पाय ओड नुसलताली. म्हजी मम्मी एक सुंदर चली, 35 वर्सां तिका. तिका देवान मस्त पुरसोतायेन रचला म्हूण बगलें. पूण सोबये सांगाता तिका समाधानाचें जिवन फावो केल्लें तर. हेशीन म्हजो पाप्पा म्हणलो व्यक्ती कुडांतच बिजी आशिल्लो. सकाळींचे एक पेपर वाचूंक भायर येवचें सोडल्यार दुसरें ताका कितेंच पडून वचनातलें. आनी एकलो म्हजो ल्हान भाव 4 वर्सां ताका. ताका अडीच भरतनच मम्मीन म्हज्या उस्क्यार दवरून सोडलें. केदाळे बेजाऱ्यान कंतीन चिंतपान बुडल्या म्हज्या मम्मीचें जिवन पळोवन म्हज्या ल्हान भावाची जतन करची जबाबदार हांवें स्विकारून गेल्ली. चिंतनाच्या सागोरांत बुडिल्ल्या म्हाका मम्मीन केल्ली पळी म्हज्या मुखार हाडून दवरतनाच समजलें इस्कालाक वेळ जालो म्हूण. इशीन पप्पा सदांचे बरी नाश्तो करिनासतना कामाक भायर सरून गेलो. तो खालें काम करता खंय वेता म्हणलें म्हाका कळीत नातिल्लें. पूण म्हज्या दोळ्यांक दिसतालें एकच. सदांय मम्मी पप्पा खातीर नाश्तो हाडून टेबलार दवरताली. पूण पप्पा कुडांतल्यान भायर आयिल्लेंच एक घडी रावनातलो. तशें म्हूण पप्पा कांय आपल्या कुडाचें बागील घालून बसनातलो. म्हाका एक सवाल केदाळे येतालें. मम्मीक कित्याक ब्रेकफास्ट कुडांत व्हरून दिना? केदाळे म्हज्या मुखारच कित्याक हाडून दवरता? कितेंय जावं एक दीस ही सुखनासतना करता. मम्मीची सेवा एक दीस म्हणी देवाक पावतली आनी हो मनीस म्हजो पप्पा तिचे लागीं मोगान वेव्हार करतलो म्हाका भोगतालें. अशें दीस पासार जावन म्हयने वर्सां धांवलीं. हांव णवेंत पावुल्ली. पूण म्हज्या घरा कांयच बदलावण जावना. तेंच सदांचें सकाळीं मम्मी पप्पाच्या कुडांतल्यान भायर येतना तीच अवस्था. रडोवन दोळे पिंडा सारके करून जाय गे नाका गे म्हणल्या भाशेन कापड रेवडावन पांय एक कुंटावन येवचें. हांव णवेक पावुल्ल्यान म्हाका इल्लें धैर्य आयिल्लें बरी भोगतालें. राग मोग समाधान एकाच थंय म्हजे थंय बदलतालें. म्हजे सांगाता म्हजे एकले सांगाती नाशिल्ले. ते वर्सांत 2 म्हणी दनपाराच्यो रोजा काडून घरा वेताले. सुखी कुटुंब ताचें. ताची मम्मी सोडून म्हज्या मम्मीचीच प्राय तरी म्हज्या मम्मी तितली सोबाय कांय नातिल्ली. आनी ताचो पप्पा मस्त खुशाली मनीस, मस्त समाधानाचे गर्ते. त्या दीस म्हजी सांगाती घरा वेता म्हूण परवानगी काडूंक ऑफिसाक वेतना हांवें ताच्या सांगाता वेचो निर्धार केलो. कितें गे दोगांयकी परवानगी मेळ्ळी. हांव शीत ताच्या घरा गेली. भितर रिकतना ताच्या मम्मीन म्हाका पिवंक उदक दिलें. इल्लें पिवून उलोवंक बसली. हांवें विचारलें, आंटी अंकल कितलो बरो नेंगी? तुमचे लागीं कितलें बरें उलयता. मिशेलाक कितलें बरें पळयता नेंगी म्हळें. तुजो पप्पाय बरोच नेंगी पुता. तुज्या पप्पाक आमी ल्हानपण पळयलां. तुमचे खातीर कितले कश्ट काडटा नेंगी म्हणाली. म्हाका हांसजे की रडजे की कळोना. तो पप्पा हर एक राती म्हज्या मम्मीक दोसता. मनशा सैबाचे वेव्हार तो करिना. हर एक दीस म्हजी मम्मी रडोवन असमाधानाचे दीस लोडटा. आनी ही आंटी म्हज्या पप्पाक ल्हानपण वळखता म्हणटा. ती म्हजे लागीं आनी कालिंगी सांगचें म्हण आयली. पूण मिशेल आयिल्ल्यान तिचें उतर थंयच रावलें. म्हाका समजलें. म्हाका पप्पा वयर मस्त राग येवंक सुरू जालो. सीदा घरा येवन पप्पाक सवाल करया म्हूण बगलें. मिशेलाक बाय म्हणून घरा आयली. घरा पावतना मुखलें दार उक्तेंच आसलें. रजा काडून आयिल्ल्याक मम्मी गुजी करीत म्हणलें भिरांत म्हाका आसलें. सकाळच भितर येतना मम्मी खंयचेंय पद गुणगुणून आसली. तिच्या ताळ्यान पयले पटी म्हाका बगलें की ती संतोशान आसा म्हूण. मम्मी म्हूण उलो मारलो हांवें. हां पुता म्हूण जाप दिली तिणें. पूण म्हाका अजाप जाल्लें कितें म्हणल्यार हांव दनपारां घरा आयिल्ली म्हणलें तिका कळीतच जाल्लें बरें दिसोना. घरा हांव एकलींच आयिल्ली. म्हजो भाव येवनातलो तरी तिणें म्हाका कांय विचारलें ना या सांगलें ना. म्हज्या कुडांत रिकतना म्हज्या कटल्यार एक आंगलें आशिल्लें. आंगलें सोबीत आशिल्लें.
तक्षण घाल मम्मीक दाखयलें. मम्मी कोणें हाडलें म्हूण विचारलें. हांवेंच हाडलें, तुका लायक जालें गी विचारलें तिणें. तिच्या जापेंत म्हजे सवाल तिका पसंत जावना म्हणलें खात्री जाली म्हाका. फाटीं म्हज्या कुडाक वेतना मम्मीच्या बेडार एक निळशें कापड आसलें. मम्मीच्या पसंतीचो रंग तो निळसो. फाटीं कुडाक गेल्ल्या म्हाका पयले पटी मम्मीचें समाधानाचें तोंड पळोवन खुशी जाली आनी थंयच जेम आयली. सांजेर उठतना मम्मी त्याच निळश्या कापडार न्हेसून आसली. म्हजो भाव इस्कालांतल्यान आयिल्लो. लांब केस मम्मीचे, गुरी कात भरिल्लें आंग. इतली सोबाय आसल्यार पप्पा कित्याक मम्मीक पसंत करिना, तूं कित्याक झगडटा म्हणली म्हजी कंत. आज म्हाका पळोवंक जाय आसलें. पप्पा घरा येवन आज म्हणी मम्मी कडेन बऱ्यान उलयत म्हणली आशा म्हजी थंय उपसली. हांव पप्पाची वाट राखून आसली. पूण 8-9 वरां जाल्यारय पप्पा येवना. मम्मी तिच्या कुडान मग्न जाल्ली. राखून पुरो जाल्ल्या म्हाका न्हीद आयली. सकाळीं उठून म्हज्या इस्कालाक हांव गेली. 2 दीस पाशार जाले. त्या सांजेर पप्पा फाटीं आयिल्लो आनी कुडान मग्न जाल्लो. 2 दीस घरांत समाधान आसलें. दीस बुडलो, रात जाली आनी फांतें जालें. परत्यान मम्मी त्याच परिस्थितीर म्हज्या दोळ्या मुखार. त्या राती हांवें एक घट्ट निर्धार केलो. राती न्हिदूंक वेच्या घडये हांवें मम्मीक आडायलें आनी जोरान सांगलें, मम्मी आज तूं म्हज्या कुडान न्हिदे. हें म्हज्या पप्पाक आयकलें तरी ताणें कांय रियाक्ट केलें ना. मम्मी म्हज्या संगी म्हज्या कुडाक आयली आनी म्हज्या कुशीन म्हज्या बेडार बसली. मम्मी पप्पा तुका मारता गे म्हणल्या म्हज्या सवालाक ती एकदम गडीबडी जाली आनी म्हणाली, पुता हें तुका समजना, तूं आनीक ल्हान, तुज्या शिकपा विशीं तुजें गमन आसूं दी म्हणाली. सकाळीं हांव उठतना मम्मी म्हज्या कुडान नातली. बागार कुजनांत तिच्या कामांत मग्न जाल्ली. त्या दिसी पप्पा ब्रेकफास्ट करिनासतना गेलो. म्हाका कांय विशेश भोगूंक ना. पप्पाक उलो दिवन मम्मी लागीं ताणें करचो वेव्हार समना म्हूण सांगचें तितलें मौन आयलें म्हाका. त्या दीस हांव इस्कालांतल्यान मिशेलागेर गेल्ल्यान घरा पावतना सांज जाल्ली. घरा लागीं पावतना पयले फावटी पप्पा घरा भायर रावल्लो. म्हाका पळयलेंच भितर गेलो पप्पा. मम्मीक सोदून कुजनाक गेली हांव. मम्मी दिसली ना म्हाका. बॅग कुडान दवरून बसतना कापयेचो ग्लास घेवन पप्पा म्हजे मुखार उबी आसलो. कापयेचो ग्लास हातीन घेतलो हांवें. पयले फावटी पप्पा म्हजे लागीं येवन, तुजी मम्मी गांवाक गेल्या. व्हडली मांयचे फोन आयिल्ले खंय. तुमी वचून बसा. जेवण हॉटेलांतल्यान हांव हाडून येता म्हणून गेलो. 8 वरार जेवण हातीन घेवन पप्पा आयलो. म्हज्या पसंदीचें जेवण तें. आमकां दोगांयकी जेवण वाड पप्पा कुजनाक रिगलो. म्हजें जेवण मुगसून वेतना कुजन सगळें नितळ जालें. दुसऱ्या दिसा सकाळीं मम्मी फाटीं येवन पावल्ली. पप्पान आमकां पळोवन काणगेली रीत मम्मी कडेन सांगचें म्हूण बगलें म्हाका. पूण पप्पाचें नांव केदाळाक काडल्यारय घडीबिडी जाताली मम्मी. तरी मम्मी पप्पा बरो न्ही गी विचारलें हांवें. बरो तुका आसूंक पुरो, म्हाका न्ही म्हूण मस्त रागान जाप दिली तिणें. घरांत जावच्या ह्या सर संगतींनी म्हाका कठीण इराराय भोगताली. शिकपा वयर गमन दिवंक कश्ट मारताले. हांवें एक निर्धार केलो. आमच्या ह्या कश्टांक एक परिहार कंडी सोदी जाय. त्या दीस दनपारां पोटकाणी म्हणलें न्हीब दिवन घरा आयली. घरा पावल्ल्या म्हाका मम्मीन दार काडलें. ती त्याच निळश्या कापडार परत्यान सोंपताली आनी तेंच कंथार गुणगुणताली. तिचें समाधान पळोवन म्हाका पोट भरून आयलें. पूण ह्या फावटी अजाप म्हणले बरी हांव रजा घालून आयिल्ली तिच्या गमनाक आयिल्ले बरी नातलें. हांव म्हज्या कुडाक गेली आनी न्हिदोंक प्रयत्न केले. पूण म्हज्या हातांत आशिल्ली वस्त म्हाका सतायसिताली. वय म्हज्या हातांत न्हिदेची एक गुळी आशिल्ली आनी आयचें म्हजें काम हांवें कांय सोडून जायनातलें बरी हांवें करूंक आशिल्लें. दीस बुडलो, रात जाली. मम्मीच्या कुजनाक हांव रिगली. त्या दीस हांवेंच आयदनां धुलीं. मम्मी म्हज्या कुडांत बसली. रांदपाचें कूड नितळ कर एका लोट्यांत अर्दें दूद घेवन मम्मी लागीं आयली. दुदाचो ग्लास मम्मीक दिलो. तिणें तो खाली केलो आनी म्हज्या बेड्डार ती बसली. इल्ल्या वेळान तिका जेम आयली. वय हांवें दुदांत घाल्ले न्हिदेच्या गुळयेन काम सुरू केल्लें.
हातपाय कामताले म्हजे, ताळो सुकतालो. संवसारांत कोणेय करिनातलें एक व्हडलें काम हांव करूंक बैसरली. मम्मीचें एक कापड म्हज्या आंगार गुठलायलें हांवें. मम्मीची सुसोबाई म्हजे थंय आशिल्ली. तिस्स लांब केस, तिस्स गोराय, तिस्स कूड म्हजी. सावकास मिठान दवरून त्या मनशाच्या कुडा लागीं पावली. म्हजो पप्पा म्हणचो मनीस तो. बागलाच्या इड्यातावन तिळिल्ल्या म्हाका पप्पा तिशिल्ल्या कुशीक घुंवन न्हिदला म्हणलें खात्री जालें. बागील सकास लोटून भितर गेली हांव आनी सकास पप्पाच्या बेड्डार बसली. कुडान काळोख आशिल्लो तरी जनेलांतल्यान येवनचो चंद्रेन सोराक धरून दिवंक पेचाडचे बरी भोगलें म्हाका. सकास बेडशीट ओडून आड पडली हांव. काळीज म्हजें मारचें म्हाका सायकतालें. हिशीन म्हजे कुशीक न्हिदिल्लो पप्पा म्हजे कुशीक घुंवलो. ताणें सावकास ताचो दावो हात म्हज्या भुजार दवरलो. म्हजें हांग कामतालें. सू करनासा म्हणलो अपराध भाव सुरू जातना पप्पान मधू जेवलेंगी. पप्पाच्या ताळ्यांत गरजणें नातिल्लें. मोवळायसो ताळो तो. हांवें कांय जाप दिली ना. मधू भुरगीं न्हिदलीं गी? परत्यान तस मोवाळेच्या ताळ्यान विचारलें पप्पान. म्हज्या कुशीक असो पप्पा सगी म्हणलें सवाल म्हजे थंय. मधू आमचें धूव ओड जालां. ताका पुरा समजोवची प्राय येता. आनी म्हणी तूं म्हजें उतर आयक. इतलें आयकलें मात्र हांवें. हाचो अर्थ म्हाका समजोंक ना. इसारच्या परिस्थितीर हांव नातली. म्हजी जाप येनातली पळोवन पप्पा म्हज्या भुजार दवरलो हात तशेंच दवरून न्हिदेक देंवलो. सकास उठली हांव. म्हज्या कुडाक पावतना मम्मी त्या सुचीतेर न्हिदिल्ली. तिका ह्या संवसाराचो आकाल नातिल्ले बरी. म्हाका न्हीद पडली ना. पप्पाची ती मोवाळेची उतरां आनी मोगाचो तो हात सोतावचो नाशिल्लो. म्हजो पप्पा इतलो मोगाळेचो मनीस तर म्हजे मम्मी लागीं ओडताळ्यान उलोवचें कोणें? मम्मीन रडचें तरी कित्याक? खंयच्याय सवालाक जाप नातली. सुमार 5:30 जातना मम्मीक जाग जाली. हांव म्हजी ओल वड न्हिदली. मम्मी सकास उठून गेली. मागीर इल्ली न्हीद आयली म्हाका. सुमार 7:30 उठिल्लें म्हाका परत्यान मम्मीन त्याच सुचीतेर आसचें दिसलें. ती राती पप्पाच्या कुडान न्हिदोंक नातली जाल्यार न्हिदेच्या गुळयेन सुस्त जाल्या आसोंक पुरो म्हूण ओगेच रावली हांव. रातीची विशय दोगांयकी कळिल्ले बरी नातली. पप्पा उठून हरसनचे बरी कामाक गेलो. त्या दीस न्हीद नासतना म्हाका कठीण तकली पडटाली. हांव मिशेलाच्या घरा पावुल्ली तरी कठीण तकली पडटाली देखून मिशेला घरास न्हिदली. मिशेल इस्कालाक गेल्लें देखून हांव जाग जाल्लेंच बॅग घेवन घराच्या कुशीन परतली. घरचें दार उक्तेंच आसलें. भितर तावन मम्मीन उलोवचो ताळो भायर आयकतलो. भितर गेल्या म्हाका तो व्यक्ती दिसलो. चड उणें 40 वर्सां प्राय ताची. पळोवंक सोबीत आसलो. 6 वर्सां फाटीं म्हाका आनी म्हज्या भावाच्या जल्मल्ल्या दिसाक हाणेंच नवें वस्त्र दिल्लें उडासाक आयलो. त्या व्यक्तीक वळख करून दिली म्हजी. त्या व्यक्तीन म्हणलें, कितलें व्हड जालां तुजें तूं. तुजेच बरी दोळे, तुजेच बरी केस. इतलें म्हणटना म्हाका कितेंगी असमाधान बघून तक्षण कुडाक गेली हांव. आजय म्हज्या मम्मीक म्हजे थंय कांय गमान आसलें दिसूंक ना. सुमार 2 घंटे उलोवन मागीर मायाक जालो मनीस तो. हिशीन सांज जाल्यारय पप्पा घरा येवन वतलो. आनीक 2 दीस येवचो ना म्हणलें म्हाका खात्री जालें. अशें दीस लोळोन आसलें. शिकप म्हूण धरून आसलें. हांव 10वेक पावुल्ल्यान म्हजी प्रिपरेटरी परिक्षा सुरू जाली. घरांत शिकूंक जायना म्हणलें नीब दिवन परिक्षा जाल्ल्या उपरांत मिशेलाच्या घरास सांजे म्हणसरी वचूंक बसतली हांव. त्या दीस म्हजी आखरेची परिक्षा. त्या दीस दनपारां शीदा घरा कुशीन मेटांक काडली हांवें. त्या दीस घरा भायर इल्लेशें पयस एक बाईक रावलें. घरा लागीं पावतना दार उक्तेंच आसलें. भितर गेल्या म्हाका तोच त्या दीस आयिल्ल्या व्यक्तीचें तोंड पळोवंक मेळ्ळें. हांव शीदा म्हज्या कुडाक गेली. हिशीन मम्मी बिजी आशिल्ल्यान वस्त्र बदलून मिशेला घरा भायर सरली. मम्मीक हें पुरा कळ्ळें तरी तिणें म्हाका कांय आडावना. मिशेलाच्या घरा पावुल्लेंच म्हाका कळ्ळें मिशेल ताच्या बापाय संगी भायर गेला. पातक्या मनशान खंय गेल्यार सुख ना म्हूण
पाटल्या पांयान पाटी मेटा काड घरा आयली. पयस रावुल्लें बाईक हालनासतना थंयच रावुल्लें. मुखलें दार इल्लेशें आड जाल्लें. दारा लागीं पावुल्ल्या हांवें ल्हव दार लोटलें. दार उक्तें जालें तरी हॉलांत कोणी नातली. मेटां काड ल्हव भितर वतना पप्पाच्या रुमांत मम्मीचो तळो आयकलो. म्हजे तुवेक म्हजेर दया आसा, म्हजो मोग करता तें. म्हाका दोळे धांपून पात येता तें. म्हजें उतर आयकता. म्हजेर कसलोय दुबाव ना ताका. आमच्या सोंसणिकायेक एक फळ मेळचो वेळ लागीं आयला. आमचें चिंताप सुफळ जाता. म्हज्या मम्मीची ही उतरां आयकून म्हाका कांय समजूंक ना. हांवें ल्हव दार लोटलें. वय तस्सो व्यक्ती इल्ल्या वेळा पयलें सोफार बशिल्लो आतां पप्पाच्या कुडांत मम्मी सांगता आसा. मम्मी ताच्या बावळ्यांत तकली दवरून बसल्या. हें सकट पळयलें म्हाका झगड्याने मारले बरी जावन. इदोळ जाल्लें हरिकी दोळ्या मुखार आयिल्लें म्हज्या. हांव मोस चुकोवन पडच्या पयलें पाटल्या पांयान सकाळच म्हज्या कुडाक पावली हांव. सुमार 6 वरांक मम्मी म्हज्या कुडाक आयली. कितेंगी सांगचें म्हूण प्रयत्न केलें तरी तिणें हांवें तिका उलो दिवना. हांव न्हिदल्या म्हूण चिंतून भायर गेली ती. रातीच्या जेवणाकी भायर येवचें म्हूण म्हाका येवना. मम्मीन सांगिल्ली ती उतरां म्हाका हंगसितली. हांव मम्मीक समजतां आनी पप्पाक दुस्मानकायेन लेखतां. वय येदोळ हेंच केल्लें हांवें. पप्पाक पळयतना ओंकार येतालो म्हाका. पूण आज संवसार उलटा घुंवल्ले बरी दिसता. तो व्यक्ती आमच्या जिवनाचें समाधान पाड करनासलो तर तो पप्पा न्ही. आमी नातल्या संदर्भी आमच्या घरा येवचो हो बायलो मनीस तर. रातीचो संद्रेम उतरून सकाळींची सुर्याची किरणां उदेल्ली. कुडांतावन भायर आयिल्ल्या म्हाका पप्पा दिसलो. वय पप्पा सोफ्यार बसून ताचे पेपर वाचतालो. मम्मीक आनी पप्पाक सुमार 13 वर्सांची व्यत्यास तरी पप्पा सोबयेन कांय उणें नातलो. ताच्या तोंडार सोंसणिकाय दिसतली. आमच्या कुटुंबा खातीर झुजच्या झुजारी बरी दिसूंक लागलो तो म्हाका. एक दिसी सुटी काड घरा रावुल्लो दीस म्हाका उडासाक येवना. घरा रावून तरी कालें करीत तो. हिशीन मम्मीन तिचें नाटक सुरू केलें. तोंड बावुल्लें, कापड रेवडायल्ले भाशेन आसलें. पप्पा विरोध म्हजें मौन मोडूंक मम्मीन केल्लें इतल्या वर्सांचें येवजन. पूण हांवें खंयचेंय दाखयलें ना. कितेंच गोत्तू नातले बरी त्या एक दिसा खातीर हांव राखून रावली.